चीफ गेस्ट तो कितें सांगतील सर तुमकां श्री कृष्णय्या ग्रुप गेली कित्येक वर्सां गोंयान ज्वेलरी प्लस डायमंड एक्झिबिशन गोंयच्या लोकां खातीर खास करून आकर्षण जे आसा ते तांच्यांनी इजिली ह्या गोंयकारां खातीर हांगा हिदाल्गो हॉटेल आनी तदनंतर माळगांव ह्या शहरांनी जावपाचें आसा. कलेक्शन जर पळयत जाल्यार एक इनोवेटिव्ह कलेक्शन आनी म्हाका दिसता आज प्रत्येक जी म्हजी महिला भगिनी जी आसा वारंवार तांकां दिसता की म्हजे गळ्यान बरो हार आसचो, म्हजे बरें हातान बरे तरेची आनी आज सद्या टेम्पल ज्वेलरी जी आसा ताका खूब डिमांड नॉट ओन्ली इन गोवा बट एंटायर आमच्या इंडियान हो सगळो खूब स्कोप आसा. एक नजर मारले नंतर दिसता की न्यू पीस न्यू डिझायन ह्या श्री कृष्णय्या ग्रुप हांणी आज इंट्रोड्यूस केल्ले आसात. आजच्या ह्या एक्झिबिशनाच्या निमित्तान हांव संपूर्ण गोंयच्याच न्ही लागीं आशिल्ले महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या बरेचशा तुमच्या माध्यमांतून अपील टू विजीट एट दीस हिदाल्गो हॉटेल. जरी घेवपाचे मनाची तयारी ना पण हांगा आयल्या नंतर कितें तरेचे कलेक्शन आसपाक शकता हें आज निहाळून पळोवपाक शकता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी हांव सदांच म्हणटा महिलांची किंवा एक अस्तुरी जी आसा जे सर्वांग जर कित्याक आनी जर फुलोवन जर तिकतात टिकले फाटल्यान जर कितें आसा जाल्यार आपली ती ज्वेलरी आनी एवरी लेडी ऑर द वुमन इज पॅशनेट अबाउट टू वेअर द गोल्ड ऑर द डायमंड जशें एफोर्डेबल जशें आसा त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव आजच्या ह्या एक्झिबिशनाक तांकां खूब मना पासून शुभेच्छा व्यक्त करता. आय विश all the best to Sri Krishnayya Group who has been hosting this exhibition last since 20 years. They are having a love towards Goa and they are having a lot of branches across the India and they are also marching towards opening the new branches in the different parts of the country. So I wish them all the best. And customer is a valued customer आणि ताका सर्विस दिवप ही खूब महत्वाची आसा. द वे द सेल्स पर्सनॅलिटी जे आसात आणि जे इन्क्लुडिंग जे ओनर दे आर व्हेरी क्युरियस आणि टू गिव द बेस्ट सर्विस टू देअर क्लायंट्स. आणि हांव म्हणटलो आय थिंक लास्ट 3 consecutive years I am opening their exhibition and also I am a valued customer of the Sri Krishnayya Group since so many years. So I wish all the best to this group to come out with the flying colors आणि गोंयकारांनी एक पावट हांगसर येवन मनसोक्त आनंद आणि तांकांय तुमी थोडेशें गिरायक घालून तुमची ही जी हांव आनी एक गोश्ट एड करतलो. इट इज अ गोल्ड खरेदी करप इट इज अ एसेट. केन्ना खंयच्या मनशाक कितें गरज पडटा हें आमकां सांगपाक शकपाक जायना आनी म्हणूनच अशे तरेच्या काही गोश्टी कडेन जर तुमी इन्वेस्ट जर केले एखाद्या भुरग्याच्या शिक्षणाच्या निमित्तान कारण प्रसंग केन्ना कोणाचेर तो सांगपाक शकना. घरान जर पयशे थोडेशे जर आसले जाल्यार कशे वापरतात आनी कशाक आमी स्पेंड करतात ताजेर थोडोसो कंट्रोल जर आसलो जाल्यार हें एक एसेट म्हणून तुमी खरें हांव तांकांच न्ही किंवा एक जनरल हो एक हें आसा कारण अशा माध्यमांतल्यान बरेचशे जाणांनी आपले पुर्वजांचें जें गोल्ड जें आशिल्लें तें योग्य टायमाचेर ताजो व्हॅल्यू जो कितें आसा पळय तो कळटा आनी अशा अनुशंगान जे इन्स्टेड ऑफ वेस्टींग लॉट ऑफ मनी फॉर द अननेसेसरी थिंग invest in purchasing the gold because the price of the gold is always rising आणि म्हणूनच म्हाका दिसता हो जो इन्वेस्टमेंट जो आसा तो केन्नाच व्यर्थ वचपाना. आय विल अर्ज टू द पीपल ऑफ द गोवा द इंडिया टू बाय ज्वेलरी टू कीप तुमचे जे पिढी जी आसा ताचे खातीर तुमी बरें तुमचे एक एसेट परत मला सगळ्यात गोष्टी आवडतात आणखी काय आय लाईक एव्हरीथिंग बट इट शुड हॅव अ पॉसिबल नो सध्या ते पॉसिबल व्हायला पाहिजे. आय एम अ व्हॅल्यूड आय ऑलरेडी टोल्ड देम बिकॉज आय एम अ व्हॅल्यूड कस्टमर ऑफ देम
not even only me, my family is a valued customer. So it is not possible. जे काय जमतं तसं ते पुढे सर ज्वेलरी इन मेन्स कलेक्शन सुद्दां आसता मेन्स कलेक्शन डेफिनेटली मेन्स कलेक्शन जर आमी पळय मेन्सान कितें आसा चडशें आमचे रिंग एक सरपळी चेन ते पलीकडे मेन आनी व्हडलें तें घालपाक जायना बरेचशे जाण करता गोल्ड मेन गोल्ड म्हणून तो एक घालता पण दॅट इज अ पॅशन ऑफ ईच एंड एवरी बट आय एम नॉट इंटरेस्टेड इन ऑल दीस थिंग्स तेवूय तुमकां सांगता आय एम व्हेरी ऑनेस्ट माझ्या पोटान फक्त एक रिंग आसतली आनी गळ्यान एक चेन दॅट इज मोर दॅन आय कॅन ओनली एक्सचेंज इट व्हेनेवर Hello Goa, we at C. Krishna Shetty Group of Jewelers, 145-year-old jewelry company. We are doing our jewelry exhibition from today in Hotel Fidalgo, Panjim, from 7th of June till 10th of June. And then we are going to Margao. We are doing our exhibition in Nanutel Hotel from 12th of June to 14th of June. We are having very good offer this time. We are giving 2% discount for silver jewelry, 4% discount for gold jewelry, 6% discount for diamond jewelry, and 9% discount for diamond jewelry over 18.69 lakhs. We have with us fine collection of Crash.Club lab grown diamonds also and silver jewelry as well. So we request people of Goa to please come, see our exhibition and enjoy the offers which we are giving. And how was the last time? Very good response in Goa every time we come. That's why we keep coming every time. Thank you for people of Goa for liking our jewelry. Thank you.